भजनाचो जो आता उत्सव आणि रंग आम्ही काल जसं माचेर पळयलो अभंग रिपोस्टच्या रुपान तशेंच रमेश घाडी आसात जाल्यार प्लीज तुम्ही माचेर येवचे. केन्ना केन्ना मातशी चूक भूल जाता नांवांनी. रमेश घाडी जर तुम्ही आसात जाल्यार प्लीज माचेर येवचे. रमेश गाडी सर. गोपीनाथ सरवणकर, श्री गोपीनाथ सरवणकर मागता की तुम्ही माचेर येवचे. गोपीनाथ सरवणकर हांच्या खातीर ताळ्यो जावन व्हडल्यान, कारण ते चलता तशें तशें तशी तेंची पावलां पडटा माचयेचेर ताळ्यो जावन, कारण तांच्यांनी आपल्या जिवनांत खूब कितें दिलां आनी ते ह्या गांवचे एक नांवाजते सिटीजन आसात. सो तांचे पांयान तांची उर्बा पळय तशी दिसता ती, आनीक तुमी तांकां मोग दिवपाक जाय तुमच्या ताळयांनी. गोपीनाथ सरवणकर. अनिल नायक, शांबा तुवेकर आसा जाल्यार प्लीज माचेर येवचे. तशेंच श्याम नायक जर आसा जाल्यार प्लीज माचेर येवचे. वासुदेव सिनाई भोबे हांच्यानी मुखार येवचे. वासुदेव सिनाई भोबे सर यात, आनी जशें सर सरतात वयर ताळी जावनी प्लीज. येस, आमची उमेद तुमची उमेद वाडटा ताळयांनी, ताका लागून ताळयांक मात सुद्दां कमतरता पडपाक दिवं नाका. आनी जाता कितें की डिस्टन्स खूब आसल्या कारणान ताळ्यो हांगा मेरेन पावनात ते. सो मातशे व्हडल्यान ताळ्यो जावनी असो आवाजूच केल्या उपकारता, कारण ह्या आमच्या कलाकारांक मेरेन तुमचो आवाज पावपाक जाय. वासुदेव सिनाई भोबे ताळ्यो जावनी. तांच्या कार्याक मान दिवपा खातीर हे प्रतीक आसा हो पुष्पगुच्छ. ताळ्यो जावनी. मुखार सरता आसतना श्री हरी यशवंत चिमुलकर आसात, मागता की तुम्ही माचेर येवचे. श्री हरी यशवंत चिमुलकर. आणि जसे हरी यशवंत चिमुलकर वयर सरतात ताळ्यांचो गडगड जावनी, कारण आमच्या समाजातले हे लोक आमकां मुखार व्हरतात, आमची कला मुखार व्हरतात आनी आमकां प्रोत्साहीत करतात. सो ताळ्यांचो खंयच तुमी उणाव भासपाक दिवं नाकात. जशें उदयन म्हणला की दर एका गोंयकारान कलाकार असतात, दर एक हांगा जमिल्लो मनीस आसा तो कलाचो आसक्त आसा. सो तुमचो कलेवयलो मोग ताळयांनी आमकां आयकूं दी, आनी हे जे कलाकार आसा हांचो जो हांगा भोवमान चल्ला ताजी जी नोरां आसा ही वाडूं दी. हांगा आमी सुंदर दृश्य पळयतात हांगासर की कशे तरेन हो सुवाळो चल्ला, पूण हांगा जाय आमकां साथ तुमच्या आवाजाची, म्हणून म्हणटा की ताळयो मारात. मुखार. येस, थँक्यू सो मच, थँक्यू सो मच. तर मुखार आमी रिक्वेस्ट करतात. येस, श्री अंकुश ए तामस्कर आसात, मागता की तुम्ही माचेर येवचे. अंकुश ए तामस्कर स्टेज चडटात. ताळ्यांचो गडगड जावनी प्लीज. थँक्यू. कारण ज्या तरेन ते एक एक पावल चडटा स्टेजीचेर, अशेंच तांच्यांनी आपले कार्य करत करत ते हांगा मेरेन पावल्यात, म्हणून तांचो हो सत्कार सुवाळो आसा. अंकुश ए तामस्कर. शाल श्रीफळ आणि मानधनान तशेंच एक तुरो भेटून आमी तांचो हो सन्मान करतात. सो हांव म्हणटा की जर फाल्यां आज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका, सो आज म्हजे खातीर ताळयो मारल्यो जाल्यार फाल्यां तुमचे खातीर कोण तरी ताळयो मारतलो. सो ताळयो आसा ह्यो अश्योच चालू आसा ती, आनी खरेंच मोग तुमी म्हजो आयकून ताळयो मारतात. सो रियली थँक्यू व्हेरी मच. मुखार आमी येवकार दितात चंद्रकांत सावंत हांकां. सर तुमी माचेर यात प्लीज. चंद्रकांत सावंत सर. श्री चंद्रकांत सावंतजी माचेर येतात. आणि नम्रतान म्हटलें की आयज म्हाका फाल्यां तुका, पण हांव म्हणटा की आयजूच आमकां हें, कारण ह्या आमच्या समाजातले लोक ज्येष्ठ नागरीक आसात जांच्यांनी आमकां एक वाट दाखयल्या, म्हणटकूच हे वाटेर चलून आमकां हांगा पावपाक जाय, म्हणून ताळयो आमच्याच खातीर. हे आसा चंद्रकांत सावंत. ताळयो जावनी व्हडल्यान. ही शाल आमच्या गोंयची, श्रीफळ आमच्या गोंयचे, जे मानेस्त आसात ते आमच्या गोंयचे, आणि जे सत्कार मूर्ती आसात ते आमच्या गोंयचे, आनीक ताळयो मारपी आसात ते आमच्या गोंयचे. म्हणटकूच ताळयो हातांतल्यान न्हय काळजांतल्यान येवच्यो पडटा. सो येवनी भायर, सरुनी भायर.
ताका वाट करून दियात. चंद्रकांत सावंत सर, थँक्यू सो मच. मुखावेली सुवातेर श्री रोहिदास मांद्रेकरजी हांचे कडेन मागताय की तांच्यांनी माचयेर येवचें. रोहिदास मांद्रेकर मुखार सरता स्टेजीचेर. परत एक फावटी रिक्वेस्ट. आणि आम्ही जेन्ना अशे मानेस्तांक पळयता, जाणकारांक पळयता, तेन्ना ते फक्त चलना तर तांच्या वांगडा कितल्याशाच वर्सांचो अणभव चलता. Absolutely. सो त्या अणभवाचोय गौरव आसता आणि ताका लागून जितले आमी धन्यवाद थँक्यू म्हणत तितले थोडेच आसता. येस. रोहिदास मांद्रेकर, टाळ्यो वाजत रावो न्ही, हातांतल्यान, मनांतल्यान, काळजांतल्यान. कारण होच तो क्षण आसा ज्या वेळेस आमी ताळ्यो मारतात. कसल्या तरेचो प्रोग्राम घडटा कित्याक खातीर, कारण आमकां ही संद मेळपाक ताळ्यो मारपाची, म्हणून असले तरेचे प्रोग्राम घडटात. सो ही संद आमी वगडाय नाका. आनी मुखार आमी आमंत्रीत करतात माचयेचेर श्रीपाद शिरोडकर हांकां. श्रीपाद सर, तुम्ही येवचे मुखार. आणि जशें नम्रतान म्हटलां की प्रत्येक पावला बरोबर ते आपले एक्सपिरियन्सीस, अनुभव घेवन येतात. आणि ही आमची संस्कृताय. तांच्यांनी येता आसतना आपले पांयातले पादत्राण काडून कुशीक दवरले, कारण ते ह्या माचयेचो मान राखतात. ही आमची संस्कृताय. श्रीपाद शिरोडकर, श्री मनांतल्यान येवनी प्लीज. येस. सांगचे पडटा म्हणून कांय वायट दिसना, कारण केन्ना केन्ना आमकां मनांतल्यान मारतात पण त्यो आयकपाक येना. आमकां ताळयो आयकपाक येतात ज्यो आमी भायल्या कानान आयकतात. श्रीपाद शिरोडकर सर. हय, तुमच्या मनान आशिल्लो उपाट मोग आसा कलेवयलो आनी कलाकारां वेलो, तो ताळयांच्या स्वरुपान भायर येवं दी. आणि आमकां परत परत सांगचे पडल्यार आमकां ते संवय जाल्या. सो यु नो ही Yes. संवय आमी कायम दवरता आणि आमकां सध्या लावनूय घेता ती. आमची संवय मोडात, आमी म्हणच्या पयलींच ताळयो मारात. ओके, मुखावेली सुवातेर श्री सदाशिव च्यारी जी आसात, मागता की तुमी माचयेर येवचे. सदाशिव सर या तुम्ही मुखार. आमचे सगळे यंग जनरेशन तुमकां पळयतात. तुमचो आदर्श दोळ्या मुखार दवरून फुडें सरपाचे ते हांगासर प्रतिज्ञा करतात. ते खातीर तुमी केल्लो वावर आमकां सगळ्यांक म्हत्वाचो आसा. सदाशिव च्यारी सर, थँक्यू सो मच. आणि ह्यो हांवें सांगूंक ना पूण काळजांतल्यान ताळयो येता आयकपाक म्हाका. येस, येतात आयकपाक. आणि नम्रता केन्ना म्हणतात की ताळयो मारप आसता पळय त्यो दुसऱ्या खातीर न्हय, आपल्या खातीरूय असतात. कारण तातूंत आमकां खुबशे आमचे एक्यू पॉयंट्स, तेचे पॉइंट्स आसा ते एकामेकाचेर घर्शण जाता. हाका लागून हांवें जर सांगलें सगळ्यांक केस येता म्हणून जाल्यार म्हाका खूब ताळयो आयकूंक येतल्यो. ओके, सो आमची जर आमकां स्वताक एनर्जायज करपाक जाय जाल्यार आमचे बॉडी कडेन इतले बरे अवयव आसा. वी जस्ट क्लॅप अँड वी एनर्जायज आवरसेल्फ. यु नो, इतले सोंपें आसा ते. सदाशिव च्यारी. ऑलरायट, आता आमी माचयेर आपयतात गणेश पेडणेकर हांकां. सर यात. येस, ऑलरेडी पावल्यात. श्री गणेश पेडणेकर जी. आमकां वर्सां शाणे करतात, हुशार करतात. आणि तांचे कडेन हेच विजडम म्हाका दिसता की आमी यंग जनरेशनान घेवपाची गरज आसा. आणि त्या खातीर असले सुवाळे जावप घडप गरजेचें आसा. आणि हीच ती संद ज्या वेळार आमी आमच्या काळजांतल्यान, मनांतल्यान आमच्या व्हड मनशांक आमी आमचो तेंको दिवपाक जाय, मोग दिवपाक जाय. आणि मोग दिवपाचो एकूच मार्ग म्हणजे ताळयो, ज्यो येवपाक जाय आमच्या मनांतल्यान. काळजांतल्यान. थँक्यू सो मच. जाणते गणेश. ज्यांनी जाणिले अशेंच म्हणटात आणि ताका लागून तांचे कडेन खूब गिन्यान आसता. हाका लागून तांकां जाणकार ताचेच वेल्यान उतर येता जाणटे. सो हांच्यांनी जी परंपरा आणि धरोहर कायम राखून दवरल्या, हे सगळे आज आमचे 10 मानकरी आसात, हांगा जमिल्ले कलाकार आसात. हांचे खातीर आतां निमाणे फावटी सांगता खुबश्यो ताळयो जावपाक जाय. सगळ्यात हांगासर आपले आसन घेतले सगळे आमचे सत्कार मूर्ती. आणि एका सुवातेर इतलो विजडम आणि खंय मेळटलो हे घडटा सालिगांव फेस्टिवलाच्या माचयेचेर. म्हणून आमी कितें करपाक जाय, मनांतल्यान आणि हातांतल्यान ताळयो मारपाक जाय. ह्यो सगळ्यो ताळयो आमच्या ह्या सगळ्या बुजुर्ग कलाकारां खातीर. आणि आता हो मोमेंट कॅप्चर करून दवरपाचें काम करतात आमचे फोटोग्राफर्स सासणा खातीर. आमच्या सगळ्या ऑडियन्सान हो क्षण आपल्या काळजान क्लिक करून दवरला. पूण फोटोग्राफर्स जे हांगा कोण पावूंक ना तांच्या मेरेन हो क्षण पावपा खातीर
हो मोमेंट कॅप्चर करतात, फ्रीज करतात. सगळ्या फोटोग्राफर्सांक, सगळ्या मिडियाक म्हणटा आमी धन्यवाद, कारण तुमच्या खातीर हांगा जे घडटा ते सगळ्या मेरेन पावता, गोंया मेरेन पावता, गोंया भायर पावता. थँक्यू सो मच हे सगळ्या आमच्या फोटोग्राफरां खातीर. फोटोग्राफर्स आसा, कॅमेरा पर्सन्स आसा, तशेंच आमचे मिडियाचे लोक आसात, काही न्यूज पेपरांतले आसात, सो सगळे मिडिया, तशेंच जे आमचे दीस रात काम करतात, दर खीण आसा हे टिपतात, तांकां देव बरें करूं म्हणटात आमी. ओके, धन्यवाद सगळ्यांक मागता की तांच्यांनी आपली बसका घेवची. आमी फुडली कार्यावळीक थोड्याच वेळान सुरवात करतात. धन्यवाद. थँक्यू सो मच, थँक्यू सो मच. सत्कार सोहळो जाला आणि आता फुडल्या कार्यावळीकडे आमचें लक्ष आसा. आमकां कितें पळोवपाक मेळटलें? डेफिनेटली उमेद आसा, उमंग आसा, पूण एक्चुअली नम्रता प्रोग्राम कितें आसा? आता हांव म्हणटा की जे एक्साइटमेंट आसा, हाजी जी तेंगशी आसा आमी गाठपाची आसा. केदार जे नाईक सर, ऑनरेबल MLA सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, तसेच चेअरमॅन GTDC, हे सगळे आमच्या सत्कार मुर्तींक शुभेच्छा दितात. सर, तुमची 2 उतरां जावं न्ही.